Korgaon celebrated 80th Independence Day with flag hosting ceremonies at the village panchayat and Korgaon, led by Sarpanch Kalpita Kalshavkar. Class 10 and 12 toppers were felicitated, along with Pradna High School student who secured third place at International Coding and Robotic Competition in Sharjah. Students also presented patriotic songs. आयचो हो दीस आमच्या खातीर खूब अभिमानाचो आनी आनंदाचो दीस जावन आसा. आयच्या दिसा आमकां आमच्या देशाचे स्वातंत्र्याक मेळपाक 80 वर्सां पूर्ण जाल्लेली आसा. हाच्या खातीर हांव सगळ्यांचे अभिनंदन करता आनी खूब खूब शुभेच्छा दिता. आयचो हो दीस आयचो हो क्षण आमकां असोच मेळोंक ना आसा. ताच्या खातीर आमचे कितकेक स्वातंत्र्य सैनिकांनी आपले प्राणाचे बलिदान दिल्लेले आसा. आयचो हो क्षण आमकां खूब उगडास उरतलो असो आसा, कारण स्वातंत्र्य मेळप हे सहज नासले. तांच्यांनी आपल्या प्राणाचे बलिदान दिवन आयचो हो दीस आमकां घडोवन हाडलेलो आसा. तेतून महात्मा गांधीजी, लोकमान्य टिळक अशे कित्येक थोर नेत्यांनी आमकां स्वातंत्र्य मेळोवन दिवपाक आपले रातीचे दीस केल्लेले आसा. ताच्या खातीर हांव तांचें खूब खूब अभिवादन करता आनी तांकां विनम्र अभिवादन करून तांकां हांगासर नमस्कार करता.